आनी आयज म्हणटा ते घरा हालोले गोठा सो सासवां कोत्ताय तेसो गोठा सो हांवें म्हणलें सासवां कोरी आपल्यानी हें म्हणटाय तें आमगे फेवरेट हे सिजनाचे बीन आनी जायतीं जाणांगे अशें करून घरान कोत्ताय आसलें सासवां बीन आनी तेच भाशेन आयज म्हणल्यार इरिला भाजी बीन कोत्तले सो काल राती कोडे एंजलोन अशें करून कांतून दवरलेली इरिला भाजी आनी शीत बीन सगलें केलें उदकूय तापोवन दवरलें कितें उदक तापोयना वता पिता कित्याक तोंड बीन जायत बीन म्हणून आनी हेचें शीतूय बीन सगलें कोण बीन सो हांवें कितें केलां हें न्हू सो काडलें आनी तो अर्दें आहाय तें न्हू म्हाका ताणें सांगलां भितर दवर म्हणून फ्रिजी सो हें हांवें बरें मीठ लायलां हेका हेचें गोड लायलां आनी गोड बीन लायलां आनी इल्लीशी चटणी आयज इल्ली उरली ती आनी भायर मारना म्हणलें बेश्टी तोंडां उपकारता आनी हितून सगळें कितें जाय तितलें घायलां हें वांटपाचें आनी मागीर एंजलो हिंग होण मारतलो मस्टर्ड सीड्स बीन घायन होण मारतलो सगळें जालें आतां प्लेटींग काडून दवरलां आनी इल्लीशी सांसवां न्हू कटोरी एक्चुली हांव बारकें हाडटा पण तें एंजलोन न्हू मोटी हाडलें सांसवां पण आसूं न्ही सो ही धाकलीशी कटोरी काडून दवरलें आनी वेसली बीन दवरलां सो हें काडटा थिंग दवरता हांव भाजी हें आहा तें थिंग दवरता आनी तें काडटा हिंग दवरता कित्याक मातशें बुगले पडटा न्हू तेका लागून हें घायलें तेणें हेचें बरें शिजली बरें जायनी आनी एक वतान तेंय जाता बरें जायनी बरें वांटून दवरलें आयज मातशें येल्लोइश जालें एनीवे हांव बीन न्हू हांव आतां शिकलां हें करपा आनी खावपा आमगे म्हणटाय तें केन्नाय घरां केलनाय सांसव आनी चडशें म्हणटाय तें अशें करून नॉर्था कोत्ताय सावथाकूय कोत्ताय पण चडशें नॉर्था फॅमिली वेलकम बॅक टू माय चॅनल आय होप यू ऑल आर डुइंग ग्रेट आयज म्हणटा ऋतू गरमी जायना आनी आयज बरें अशें करून मोरबोट आहा सो पावस बीन पडोंक शकता आनी हांवें म्हणलें मगे ब्रेकफास्टूय केला आयज ब्रेकफास्टा हांवें आहलो म्हणटा ती भाजी सो इरिला भाजी आहलोली सो तें चिंत्तालें सदां अशें करून आतां भाजी खातालें एंजलो सांगलें स्पेशली बेबी बीन जायन मागीर घरा कडेन भाजी खावपाची ब्रेकफास्टा मागीर ऑमलेट खावपाची स्वीट बीन सगलें बॉन म्हणून म्हणलें कित्याक तेकाय बीन क्रेवींग तेका लायक स्वीट म्हणटा तें सो तेका सांगलें मागीर स्ट्रीक म्हणलें केदो घराक वयता ते थोडा सो आतां आयज हांव करता ती म्हणकी भाजी करपा न्हू जायत पासेस जायत म्हणल्यार मातशें शिजपा मातशें टायम लागता पासेस म्हणल्यार शिजपा मातशें टायम लागता आनी मागीर 4 आनी 5 आहलो तें गोठांचें तें जें केलें सांसव सो मगे म्हणटा तें सांसव जालें रेडी हेजें सांसव आनी भाजी बीन रेडी हें फ्रेश बीन जायन येयलां आनी आयज हांव त्या वयल्यान न्हांवलें ना हालना वतलें कित्याक म्हाका ओकोती बीन घालपा जाय आनी आयज न्हू मातशें कामूय बीन करून काडलें तुमगेलें कितें काम म्हणटाय तें मातशें एक बाथरुमान दिलां एक बाथरूम एंजलो दवरला आनी एंजलो मॉप मारतलो आनी आतां हांव एंजलो च्या करता पायना कित्याक ती मॉप बीन मारलां एक्चुली हांव मारपाना मॉप न्हू आय मीन क्लीन कित्याक केलें बाथरूम एक्चुली हांव एंजलोन सांगलां म्हाका तूं कांय कोन्नाक म्हणून बट हे दिसांनी तेकाय सांगलां मातशें क्लीन करून दवरया बीन म्हणून घरदार कित्याक आमी केन्नाय बीन धांवपा पडटलें आनी हिंग मागीर सगलें मॅस मागीर म्हाका तें इमॅजीन करपा नाका हिंग मॅस आहा सो सगलें क्लीन साफ सफाई करून दवरल्यार बरें न्हू सो तेका लागून तें सांगलां तेकाय साफ सफाई करून दवरपाचें आनी ओली आतां मॉप आनी एक बाथरूम तो करतलो क्लीन दुसरोय करता आहलोलो पण चडूय बीन हें केलें नाय सो आतां बेग बेगीन तो हेजे पयलीं हांव च्या करता गोंठून हांवें कितें केलें जाणा अशें करून टिफिनाक घालून दवरलें आनी कजनाक जाल्यार अशें करून टिफिनाक घाल आनी फ्रिजीक दवर म्हणून हालपा करपा बीन मागीर बरें पडटलें सो आयज रातीक हांव चिंत्तालें करपा म्हणटा तें जें हाल्या आयज हांव फुगोंक घालून दवरतलें चणे आनी हाल्या रोस करतलो सिंपलसा रोस करतलो रोकडो जातलो आनी भाजी आनी जेवण आमगेलें सो सांसांव करपा ना कित्याक म्हाका ऑरेंज कोड करपा न्हू पासेस ना नुस्तें हाड आनी ऑरेंज कोड कोर बीन म्हणून बीन हांवें दवरल्या सो बेग बेगीन जाता हेगे आतां चाव आनी मुगे चाव बीन सेट जाता चावूय बीन केलें घालतलो कितू चाव बीन पावडर जाय तो सर बॉन करून दवरया दोस एसो टायर्ड जालें हांव घाम गरमी आहा न्हू तेका लागून सगळे फॅन घालून दवरले दोन सगळे फॅन आयले म्हण एक्चुली किचनानूय आहा फॅन बट
तो हांवें घालना कित्याक गॅसी लागून सो ताका जेनिफर मातशें नांवर म्हणून पण तो इसरोलो हिंगा दोन गेला आतां हे रुमा मातशें बुसता एंजलो वेट करता ताका हाडपा धाडटा कांय कितें कितें वस्तू हाड म्हणल्यार फ्रेंड्स हांव येयलो बाजारान बारीक शॉपिंग करपाक आनी म्हाका मेवली अकस्मात क्वॉन्टी दाखयता बेस्ट इन गोवा. बेस्ट इन गोवा आंटी मेवली बाजारान मेवली आंटी कडेन उलयलो आंटी म्हणटाली उडास येता आमकांय उडास येता आंटीचो सो आंटी म्हटलें यो केक पिवया म्हटलें थोडशें आनी आंटी घेवन येयला आतां आमी शेक पियेता तेज्या उपरांत आंटी वयतली आनी हांव वयतलो घरान आनी आंटी वयतली आपल्या फ्लॅटान सो खूब तेंपान आंटी मेवली बरें दिसता आंटीक पळोवन आनी तरी पण भोंवता बायकाचेर आंटी इतली आंटी वर्सां आहा तरी भोंवता तुमी आंटी 72 वर्सां 72 सो सदांच भंय दिसता आंटी हे गाडयेन भोंवता आसतना तुमी आंटी कितें म्हाका खंय सावधानी भोवलेकी मेळपाक कित्याक एकदम टेंशन जाता जेन्ना ती बायकार भोंवता आसतना पूण तिका भोंवचें पडटा कित्याक वस्तू हाडपाक जाय म्हणून सो आतां आमी पियेता शेक आनी मागीर वयता मिसाक वचून गाडयेनूच वयता. हय तेंच सो आतां आमी शेक पियेता आनी वयता मागीर आंटी हांव तुगे हुंया गाडी मागीर थिंगा आहा सो सामान वच टेक केअर हुंया गाडी बाय बाय करता गाडी. कोण कितें काडटा हय वस्तू सांग बेगीन जावन न्ही मागीर बेबी घेवन या सांग गाडी घेवन. हय चल स्लो स्लो फाटी घे बरें बाय. हा बाय आनी मागीर हांव गेलें रुमा आनी चोवपाक गेलें बरें न्हू आयज मोरबोट आहलोलें सो आयज पावस केन्नाय बीन पडपाक शकतालो सो चोवपाक गेल्यार आयज म्हणटा तो पावस पडटा आनी बरें दिसतालें सर थंड सारकें आनी इतू गरमी जाता इतू आनी म्हाका म्हणटा ती केन्ना अशें करून इतू सारकी चड गरमी जायना बट आतां चड गरमी जाता कित्याक प्रेग्नन्सी लागून आनी येस गायज काल पासून म्हाका कोण जाल्लो विडियो तुगे पयलींचे येस हे म्हगे पयलींचे आनी जस्ट आतां 2-3 उरले ते कंप्लीट करतले मागीर तेजे उपरांत मागीर सगळीं चोवपाक मेळटलें खंयची विडियो तुमी रावताय ते हांव जाणा तुमी सारकी इक्कली वेट करून रावताय म्हगेलें विडियो चोवपा लायक हॉस्पिटलांतले आनी सगळे विडियोज सो हे 2 आहाय ते 2 या 3 विडियो आहाय ते कंप्लीट करून दी म्हाका अपलोड करपाक कोण मागीर हांव ते कंटिन्यू करतलें आनी मागीर थिंगसा मागीर तुमकां आमगे सगळें चोवपाक मेळटलें कित्याक मागीर बेश्टे वेस्ट एशें करून केलो नाका कित्याक ही मेहनत हांवें एक जायनासतना एक शूट करून दवरलेली सगळें मुगेलें सो एडिटींग बीन करून दवरलेलें ओन्ली थोडेशें क्लिप थोडे घालना हे वॉयस घालना ते आतां एड करता आनी बरो पावसूय बीन पडटा आनी म्हणजे झाडां बीन बरीं आहाय बरें दिसता केदो पावस पडटा तो बरी थंड दिसता आनी तुमकां खबर आहा ह्या दिसांनी गरमी म्हणटा ती चड सारकी जाताली कांतोंदोला पिया टोमाट कोथमीर आनी हें कितें जाय तें सगळें आनी एक वदान हें बीन दवरला सो हें गरम जालें बेगीन तेल घालता दाव मारता हिंगासून भोगले न्हू हिंग न्हू एक हॉर्टिकल्चर आहा थिंगसून हें वॉटरमेलन हाडलोचें 150 खंय आनी केश कोन आहा तेजें पिड्या जाला वयता आनी दिता म्हणपा लागला हांवें म्हणलें आसूं आतां तें जानवरां हें घालया म्हणलें बोयल बीन आसता न्हू सो तेंका घालया म्हणलें अशें हांवें 2 घेयलो ते फर्स्ट म्हणटा तो हो घेयलोलो आनी म्हाका एक्चुली एंजलोन न्हू पिक्चर्स धाडलोले डिफरंट आहाय ते पण तेंतू कितें जालें हांवें सारके पिक्चर चोवंकूच ना सो हांवें तेका केसलो हाड म्हणलें एकू पिक्चर चोयलो आनी मागीर चोवपाक गेले फोनाचेर कितले पिक्चर्स आहले हांवें म्हणलें हो कित्याक घेयना बरो ब्लू आहा पिंक आहा तेका म्हणलें होय बीन बरो आहा सो कोणाकूय हें यूज करूं आतां बाप जाले हो बाय जाल्यार हो बाय जाल्यार हे खंयचें पण एक बरें पिंकूय आहा ब्लू आहा आनी बरें फ्रिल्सूय बीन आहा बरें दिसता न्हू अशें करून चोवपाकूय फ्रिल्सां बीन सो फ्रिल्सू म्हणटाय न्हू कितें म्हणटाय लेस अशी आहा लेसी आहा न्हू बरें दिसता न्हू चोवपाक सो मागीर हांवें म्हणलें तेका एक्सचेंज कर असो म्हणलें मागीर
आमले आसूं 2 म्हणल्यार जायच म्हाका आहा दुसरें तेंय दाखयता तुमकां ना आतां भितर आहा तें दाखोवपा मेळपा ना कित्याक लॉक केलो हांवें दुसरें आहा ती स्ट्रेट आहा सो म्हाका एसोच जाय आसलोली हॉस्पिटलान मागीर बीन सो ताका लागीं 2 हाड म्हणलें हें एक पयलें हाडलें मागीर हाडलें तेणें सो मागीर पावसा दिसांनी बऱ्या पडटा अशें करून वॉश केलें एक सुकोवप एक यूज कोत्ता जाल्यार एक वॉश घालपा जाता न्हू सो हे 2 हाडले तेणें पयशा बरें जालें आयज भायर सोल तशी सो गायज बरें हांवूय बीन पडटा आनी आतां आमी भायर सरताय आवय केदो भायर सरलेलें आनी आयज हांव येयलां सकयल येयलां गाडी कडेन सो आतां आमकां हा ब्लड टेस्ट एक्चुली फायल चोय रे फायली आहले ब्लड टेस्टाचे सो आयज आहा आमगे ब्लड टेस्ट भितर बसता अशें गाड पासून हा भितर भायर सारकें डर्टी जाल्या गुदुल्ल्यान सो आतां इथे ब्लड टेस्टा मे बी मुगे फायनल ब्लड टेस्ट या फायनलू आसता ब्लड टेस्ट हेजे उपरांत ब्लड टेस्ट ना सो आमगे फायनल ब्लड टेस्ट आनी सिंबा येवपा सोदतालो काल तेका म्हणलो हांव वता म्हणून पूण तेका बरे धामन येयलो तेका बरे भाशेन एक्सप्लेन केलें कित्याक आतां वचून जाय बिफोर ब्रेकफास्ट कित्याक तेकाय येवपा पडटलें मातशें एक्सप्लेन करता म्हज्यान जाता पूण म्हाका पासेस ना तेका वचून एक्सप्लेन करपा म्हणलें तें एक्सप्लेन म्हणल्यार मातशें दिवपा जाय न्हू सो तेका हाडलें ना तें गाडी एकलो उत्ता वय हे ते सो सो असो न्ही आमले मागीर वता तेका आफ्टर ब्रेकफास्ट करपाक घराक येता न्हू तेदो वता तेका आनी हांव बरो उठला आनी म्हाका सांगता आयज वयता काय ब्लड टेस्ट जाय वसोंकू जाय हाल म्हाका दोतोरा मेळोंक जाय हाल दोतोरागेर चॅकअप ना उठत ना मागीर फाल्यां ते परवा फाल्यां ते परवा तुका संडे न्हू सो तेका म्हणलें असो न्ही या म्हणलें आतां चुकोवपा जायना न्हू अपॉयंटमेंट बीन आनी चुकोवंकूय ना बीन एकूच इसरयला आमी न्हू रे अपॉयंटमेंट स्टार्ट जायना कितें रे डेंजर मरे जायते दीस जाले बना न्हू आनी म्हणून तोड आहा मद स्टार्ट मारपा यो तशें जालें आनी कानांतू बीन कांय घायलें ना हे भाशेन आनी भायर सरता आनी हिंग म्हणटा ती गाडी स्टार्ट जायना आनी हांव म्हणटा तें सायबा म्हणलें कितें करुया आतां आनी हांव दुसरी ऑप्शन ना म्हण बाबूय ना वचपाक जाय ब्लड टेस्टा आनी हांवें म्हणलें मोती न्हू जावं एटलिस्ट तुमगे वगत येयलें ना वगत येयलें जाल्यार कितें करता आसलेली जें तुमकां कळ्ळां आसतलें सो हिंग म्हणटा ती कारू स्टार्ट जायना सो मागीर काडून हांवें अपॉयंटमेंट मुगे ब्लड टेस्ट आहलो तो हांवें म्हणलें कॅन्सल करया कार्ड म्हणलें पयलीं हें करया म्हणलें मागीर हेंच्यान बाबा फोन मार बाबान म्हणलें या आपूण येता म्हणून आनी त्या दिसा हॉलिडे बीन आहलेलें गूड फ्रायडे दीस आहलोलो आनी त्या दिसा म्हाका ब्लड टेस्ट आहलोलें सो हे भाशेन जालें बट थँक गॉड एटलिस्ट ब्लड टेस्ट ह्या दिसा आहलोलो ना म्हणून अशें करून एमर्जंसी वचपा पडना बीन आनी कारूच स्टार्ट जायना मे बी बॅटरी लागून आसतलें प्रॉब्लम आतां अपॉयंटमेंट आतां म्हाका लेबर पेन बीन येयलो जाल्यार म्हाका दिसता रस्त्यांतल्यान धांवपा पडटालो म्हाका हां आनी इरिटेट जाता आसलो मरे हांव जाता न्हू ती मातशें आमी वचपाचें ब्लड टेस्टाक आनी वचोन आमकां मेळोंक ना कित्याक गाडी स्टार्टूच जायना आनी आनी देव आमी बरें जालें आमकां कॉल एक्चुली आमी लास्ट टायम जेन्ना डॉक्टरा कडेन गेल्ली पळय तेन्नासून आयज पासून आमकां दिसता 15 दीस जाले आमी गाडी भायरूच काडूंक ना कित्याक स्पायनाकय वचोंक जायना पळय आनी यूज जावना गाडी लास्ट आमी डॉक्टरा कडेन गेल्ली पळय ती लास्ट आमची सो हांवेंय मदीं स्टार्ट मारूंक ना ती हांवें म्हणलें कितें आतां म्हणलें वचपाची था सो सो आतां जेन्ना स्टार्ट करता जाल्यार गाडी स्टार्ट जायना आनी वेगनाची ती गाडी फूल स्टार्ट न्हू की ना तेका सो स्टार्ट करता गाडी जायत ना कित्याक बॅटरी मातशी जाम जाली बॉल आहली न्हू इतले दीस सो
बरें जालें आतां समज हो टायम आमकां समज लेबर पेन मागिल्लोच फायनाक जाल्यार आमची हालत जातली आसली अशें वचोन आनी कितें अशें सो आतां आमकां पावपाक बरें एक्चुली सो आतां आमी जेन्ना भायर सरना पळय तेन्ना एटलिस्ट विकान एकदां तरी म्हाका ती स्टार्ट करून दवरची पडटली सो म्हणून आमी कॅन्सल केलें म्हटल्यार आतां सारकें आमकां वचोंकूच जाय म्हणून नासलेलें ब्लड टेस्ट करूंक जाय सो आयज जावं ना फाल्यां आमी वयतलीं ब्लड टेस्ट करपाक आनी आयज विगन सांगलां आपूण येता म्हणून सो दोगूय आमी मेळून मागीर पळयतलीं कितें करून जाता पळय तें दुखून बा गाडी स्टार्ट करूंक जाता जाल्यार सो तें करून पळयता आनी स्टार्ट करतलें आमी मागीर फाल्यां आमी ट्राय करतलीं वचपाक डॉक्टरा कडेन ब्लड टेस्ट करपाक डॉक्टराकडे मंडे डॉक्टरा कडेन आमकां मंडे आतां वयचें पडलें पूण ब्लड टेस्ट आमकां फाल्यां करचो पडलो सो ओके म्हटलें आमी एक दीस फुडें व्हरया तें कांय ना सो एकाय व्हरोंक जाय लोणेचे आनी होय रेडी जाला सिंबा रावतालो थंयसर गाडयेचो आवाज आयकून सो सिंबा आयकूंक येवना गाडयेचो आवाज सो तो आमी वयर रेडी म्हणून सिंबा एक्सायटेड सिंबा दिसलें की ते आमी ताका व्हरपाक येयल्या म्हणून आतां गाडयेन सो उडक्यो मारता फाल्यां व्हरया तेका फाल्यां टुमॉरो विल टेक यू आज नो टुमॉरो वील गो वेन यू टुमॉरो फाल्यां ओके ऐकलें की ना ऐकलें टुमॉरो मरे विल गो इन वेन यू नानू